एक आयज आम्ही जेन्ना आम्ही म्हणटा एक स्वतंत्र देशाक जेन्ना त्या टायमाचेर जेन्ना ब्रिटिशाचो काय रूल आसलो तेन्ना आमकां जे त्रास जाले त्या लोकांक आमच्या त्या टायमाच्या पुर्वजांक आणि त्याच्या उपरांत आयज जेन्ना गव्हर्मेंट आमचो आसा आयज भारतीय जनता पार्टीचो गव्हर्मेंट आसा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत जेन्ना हेजेर कितलेदा हांवें विशय मांडलो तर आयज सदांच हांव तुमकां सांगता म्हाजो सगळ्यांक लागचो विशय म्हणटा तो लोकांची घरां हो सदांच म्हजो लागचो विशय म्हाज्या काळजान आसा तो म्हाज्या मनान आसा तो लोकांची घरां कशी राखपाची हे म्हाजे सगळ्यांक व्हडलें पयलींसून हांव घेवन फुडें सरलो आनी हेजेर खूब भासाभास जाली सीएमा कडेन कावन्सील ऑफ मिनिस्टरा कडेन खूब आनी सदांच हांव झगडटालो सीएमा कडेन की ही घरां जी आसा आमची स्पेशली आमची मुर्मगांवान सड्यार भागाचेर जटील भागाचेर बोगद्यार भागाचेर बायलां ही घरां आमी रेग्युलरायज करुया कित्याक ही घरां जी आसा ती सगळी गव्हर्मेंट जाग्याचेर आसा हे आमचे लोक जेन्ना कितलीशीं वर्सां 100 वर्सां हरबरचे लोक जावं सड्यावेले जावं 100 वर्सां 80 वर्सां 70 वर्सां 50 वर्सां पयलीं येवन हांगा रावलेले आसा आनी तेज्या प्रमाणे हो आमचो मुरगांव हो एक कॉन्स्टिट्युएन्सी तयार जाल्लेली आसा आमचे सगळ्या गांवांतसून लोक येवन हांगा जाल्ले हांगा स्थानीक गांव म्हणटा तो नासलो हे तुम्ही तयार केलेले आसा आमच्या गोंयकारांनी तयार केलेले आसा आमच्या नेबरींग स्टेटाच्या लोकांनी तयार केलेले आसा आनी हो मुर्मगांव तयार जालो हो सदांच हांव एसेंब्लीन उलयला आनी सीएमान सांगलेले आसा तेच्या लागून हांव आमच्या आख्ख्या मुरगांवच्या लोकांतून तर्फे हांव खरेंच अभिनंदन करता आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे की ताणें आमची सगळ्यांची कळकळ आयकलेली आसा आनी आयज आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी आमी सगळ्यांनी मेळून बिल पास केलेलें आसा एसेंब्लीन की जी सड्या वयली मुरगांवची बोगद्या वयली जेटी वयली बायणाची जी गरज गव्हर्मेंट लँडाचेर आसा ती कायदेशीर तुमच्या सगळ्यांच्या नांवार जातली म्हणून म्हाका दिसता येदो व्हडलो गिफ्ट म्हणटा तो कोणूच दिवंक शकनासलो आनी हे स्वतंत्राच्या जे वर्साक आमी रावता 79th इयराक तेच्या भितर म्हाका दिसता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आमकां आख्ख्या लोकांक मुरगांवच्या लोकांक हो व्हडलो गिफ्ट दिल्लो आसा 10 सप्टेंबराक चडांत चड करून आमचो ऑनरेबल सेंट्रल मिनिस्टर तसोच आमचो लिडर अमित शाह गोंयांत येवपाचो आसा आनी तो ही स्कीम लॉन्च करपाची आसा म्हाजें घर म्हणून ही म्हाजें घर जे लॉन्च केल्या उपरांत तेजी फॉर्मां आसा ती तुमचे कडेन हांव पावयतलो आनी ही घरां जी आमची सगळी लोकांची जितली सड्याचेर बोगद्यार जेटीचेर बायणां घराचेर घरां आसा जी 2014 28 फेब्रुवारी 2014 हेच्या पयलीं जी घरां आसा कित्याक 28 फेब्रुवारी 2014 म्हणल्यार सगळी घरां आमच्या तेच्या पयलींची आसा काय ना ही सगळी घरां 2014 पयलींची जी हांगा आसा जेंचे कडेन हाऊस टॅक्स आसा तांकां सगळ्यांक गव्हर्मेंट लिगलायज करतलो रेग्युलरायज करतलो आनी तुमकां सगळ्यांक तुमच्या घराची सनदी मेळटली हो एक बिगेस्ट अचिवमेंट आनी हे जाल्या नंतर सगळ्यांक व्हडल्यान खुशी जर कोणाक मेळ्ळी आसा म्हाका मेळ्ळी आसा हांवें लोकांचे दूख पळयलेलें आसा जेन्ना बायणां घरां म्हणलेली 1600 घरां म्हणली बायणां जेन्ना बायणां घरां म्हणले ते घरा लागून हांव झगडटालो हांव ते लोकांच्या वांगडा रावन आनी तेंचे दूख पळयलेलें आसा जे लोक तेंची फॅमिली रस्त्यार पडलेले आसा अराउंड 5000 फॅमिली आयज रस्त्यार पडलेली आसा बट ते आयज ना हांगा ते गेले भावडेतले घरा म्हणल्या उपरांत ते कांय करूंक शकना आयज सदांच आमच्या मुरगांवच्या लोकांचे सड्या वयल्या लोकांचे बोगद्यार जेटी सगळ्या लोकांचे एक तलवार आसताली बाबा केन्ना कितें जायत तेन्ना आयज हांव अभिमानान सांगूंक शकता तुम्ही जो म्हाका आशिर्वाद तुम्ही जो म्हाका सपोर्ट केलो तुमच्या सपोर्टान जेन्ना हांव एसेंब्लीन गेलो तर हे म्हाज्या टेन्युरा भितर हे हांव करूंक शकलो ती टाकटी तलवार काडली तुमच्या तकले वयली आनी घरा रेग्युलरायज जावन तुमच्या नांवार जातली